siyama kamyon gelon kidak Tesla sanay tin tarke prata gain amontron den gel okay anek visha asamna pe to yadi sane awaja nela pe nda to old go areas itun pdn galpa to visha na proposal village panchayat in ke dalala asam minister ulela to jere dusre ulela tumhe as a rector of old go basilica church tumhi kita manay sakta hai ayanta ka sangle ओल्ड गोवा तुम्ही इंटरफियर करू नका कित्याक ते हेरिटेज असा आणि साहेब फिजूर असा ते कित्याक बेस्टेन डिस्ट्रॉय करूंक सोदतात डिवेलपमेंट आयले जाल्यार ओल्ड हेरिटेज केले मागीर आणि कितें उरलां ते आनी वर्ल्ड हेरिटेज म्हणूंक जाता आनी ती भाशेन ताका सांगलें ते म्हूण लागले आमी पळयता बट इट इज टोटली रॉंग न्हू फॉर तुमकां कितें इन्क्लूड करपाक बिकॉज इट इज वर्ल्ड हेरिटेज सोसायटी तुम्ही सीएमाच्या फुड्यान हे विषयाचेर उलयला आता चड उलोवंक ना पूण तांकां हांवें सांगलां ते म्हणू लागले आमी पळयता ओके पूण तुमी ताच्या कानार घातला कानार घातला पयली सुवातेर आमी सगळे जाण गोंयकार म्हणून हितू आनी संवसारांत आसात म्हणजे ह्या कोविडाक लागून आमी जाणो की आमी आमच्यारूच अवलंबून रावंक जायना देवाक आमी इन्क्लूड करूंक जाय सगळे आमच्या चिंतनान कामान आनी वावरान म्हणटच हे भाशेन आमी तर देवाक पयलो मान दीत जाल्यार आमी एकामेकाकूय बरे भाशेन समजून घेतले आतां कितें जाता आमी आमचेच सोस्तुकी सगळें करता आनी मागीर देवाक घसरता आनी आमी एकामेका विरुद्धय जावंक लागता तें हें जावंक लागता म्हणटच आमी देवाक तर आमच्या सांगाता दवरीत आनी देवा बरोबर आमी वावरीत जाल्यार आमी एकामेका बरोबरूय वावरतले आनी सगळ्यांची उदरगत जातली